दुसरं आयोग त्यांना सांगला इंटरिम रिलीफ किती त्यांना दिया. इंटरिम रिलीफ म्हणजे आता सामके घर मोडले, घरांत तेंचे कडेन कांयच ना, कपडे घालपाक सुद्दां पयशे ना, तांकां काडून कॅश कितें दिया न्ही. इंटरिम तुमचो एसेसमेंट एक म्हयन्यान जातलो. आमी काणकोण बी त्या वेळाचेर पुरो आयले तेन्ना कितें केल्लें, कॅश रातचे पयशे डिस्ट्रिब्यूट केल्ले, 4,000 जावं 5,000, कोणाक कपडे घालपाक जाय, कोणाक कांयच नासता न्ही, सगळ्यां वता एक कोण. शी हॅज एग्रीड, शी सेड दॅट दे वील रिवायज गायडलायन. सेकेंड हांवें रेज एक इशू केल्लो तो NOC टू विडोज. आतां विडोजाक सर्टिफिकेट दितलो जाल्यार सगळे 15 सेल्लीड करपाक जाय जाल्यार विडोक 15 खेपे येवची पडटा. सो हांवें सांगिल्लें एक सिस्टम करा, विडो डजंट हॅव टू कम 15 टायम्स. तुमी विडोक वयल्यान त्रास करता न्ही. हांगा एज इट इज गोंयांत कशें आसा, गोंयांत 50% प्रॉपर्टी इज ओन्ड बाय वायफ, घोव मेलो जाल्यार 50% बायलेक वता. सो कोण फटोवपाचो प्रश्न येना, बट तिचेर प्रेशर घालून सही घेना इतलें पळोवपाचें काम. तोंड पावलो बरें आसा, तिणें सांगलां आतां की एक फूल प्रॉपर्टीचें म्हणजे खंयची प्रॉपर्टीची तिणें हें दिल्या, कितली सेल्लीड जावपाची आसा त्या लिस्ट जर करून डेप्युटी कलेक्टराक दियत आनी तिका हें करत जाल्यार एकाच हातून सगळें काबार करपाक जाता. तशेंच फॉरेनाक विडो आसत, थंय समज 15 सेल्लीड आसा, तिका प्रत्येक खेपे कावन्सिलेटां वचचें पडटा. कावन्सिलेटां वचून तिका 15 खेपे हें करचें पडटा पावर ऑफ एटर्नी. ताणें सांगलें की एका प्रॉपर्टीचे डिटेल नेम घालून एकच पावर ऑफ एटर्नी जर कावन्सिलेटांक करून धाडली दॅट फॉर दॅट पर्टिक्युलर बिल्डींग वॉट एवर नंबर ऑफ सेल्लीड that can be signed. It was a planned visit actually, and there were few questions that were raised during the assembly, so that's the reason I'm here, also to make a visit and to get to know the staff and meet with the collector, and also to address issues that were brought up by sir and Churchill as well. So we sat, had a discussion, and whatever issues they have, we will try and expedite it and make sure that there's some kind of, you know, it comes to a logical conclusion instead of it pending. And there was discussion of all cases also which were pending, that also was discussed. So since we are all here to serve the people, I think that is what we'll focus on doing that, and make sure people are not troubled.